तेव्हा तू आमचो वरोम तुका बसूंक बोंडूंक येतां तेव्हा तू आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दितां बापाक पुताक आत्म्यांक वंदन महिमा सासनांक बापाक पुताक आत्म्यांक वंदन महिमा सासनांक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयांचे सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावोवं प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्यो कोरण्यो करूंक जावं आमचे कालसाचे अंत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमयांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलून रोमकारान बरयलेले चिटीवेले वाचो. भाव भयणीनो संवसार तांचें दायज जातलें म्हूण आब्राहामाक आनी ताचे सोस्तीक केल्ली भासावणी समृद्धीक लागून न्हय पूण भावार्था उदेशी येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागून म्हणटच भासावणी फुंक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी ती सगळे सोस्तीक म्हणजे समूट सांबाळटात तांकांच न्हय पूण आब्राहामा परी भावार्थ दवरतात तांकांय खरीच मेळचे खातीर ती भावार्थाचेर थारायल्या कित्याक तो आमा समेस्तांचो बापूय. अशें बरयलेलें आसा खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला. ह्या उतरा प्रमाणें ज्या देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसत शेव करता त्या देवा मुखार आब्राम आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणें बोरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यान बोरवासो धरून ताणें अशें स्वत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा आनी एक फावट सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्राहमाचे पुता दुवानो
ताणें वेंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पोर आमचो देव शेकांशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता साबाब सर्वेस्पोराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ओजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पोराक सोदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कबलात केल्ली इसाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ही साबाब सर्वेस्पोराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय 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 स्वताचो आत्मो मोचे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी मोचे गोवाय सातोल्याक म्हणटा सोमी. सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक कडेन तुमकां सांगता म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर दाखयत जाल्यार तो आपलो पाटलावदार म्हूण मनशाचो पुतूय देवदूतांक उजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मनशां उजीर म्हाका वळखना जायत ताका देवाच्या दुतां उजीर हांवूय वळखोचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयत ताका तें बोगसतलें. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार ताका ती बोगसोची ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकाऱ्यां मुखार व्हरतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. तर तुमी कितें म्हणोंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता अब्राहमान देवाचेर भावार्थ आनी बोरवांसो दवरलो. ताचे भाशेन आमी देवाचेर भावार्थ आनी बोरवांसो दवरूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू पयले आमकां सांगता की जरी तर आमी मनशां हुजीर जेजूचो पाटलाव करता म्हूण दाखयता जाल्यार जेजू देवदूतां हुजीर आमकां वळखता म्हूण दाखयतलो. दुसरें जेजू आमकां सांगता आमी जरी तर कश्टान आसा तर आमी भियोंक फावना. आमी कितें म्हणचें तें पवित्र आत्मो त्या वेळार आमकां शिकयतलो. सगळ्या वेळार अदीक करून कश्टाच्या वेळार जेजूचो विस्वासान पाटलाव करूंक देवाची कृपाय आनी गोठाय मागुया. आमेन. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो बेजोयता ऋतुमिंदिला मनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो
Sasna sasnang devak soy soy. Sasna sasnang devak soy soy. सर्वेस्परा सृष्टीचा रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठोइथाउन नाखवालेन्दिला मुनशाबाउरान खेला तोसा तोलो आत्मिक पिबन Sasna sasnang devak soy soy. Sasna sasnang devak soy soy. Moce babonino moce antum ce bolidan sorpot vedara deva bapak mantatos len saumun magat entum chantan tle bolidan आपल्या मनाकनी मोहिमेक आमचे आणि आखे पवित सोबेच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ प्रितीच्या बाबा तुझे मुखार आम्ही भक्तीपोणी घालता ती मागणी आणि देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गींच्या आनंदात पावय या आम्ही मागता तुझ्या अपूर्बायेच्या पुता जेसूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित बापाक सरपूत पिदारा आनी सासणाच्या देवाक सत्काली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सोबरोमता जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण कोरकोडटा तीर बरवाशान ताच्या मोहिमे वंतयेण्या कॉन्ट्रेक्टा देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 Povit, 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 dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदल्याक तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बाबा गरज तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोपप आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पळी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा खोराक
Bavartaco gut porgotoya Jesu melo Jesu chivon sala Jesu novian yetolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती म्हणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टांगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंखवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुचे तिच्या पती सांगाता भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत हेडवीक भाग्यवंत अगुस्ती भाग्यवंत मार्गरेट मेरी आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पटवेतार बाबा सोर वंडर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दिव्यवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची बातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशणोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोजी येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान
हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमणीक तोशें उदक. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे, यंत्राक सोडूंक बळ उबेचे. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे, यंत्राक सोडूंक बळ उबेचे. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेखान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सोयी बांदम आवांटोदी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोडपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. वर्त्या देवाक माखाणुया, मोगाळ बापाक दिनवासुया. पापची भुरग्यांक सोडून काडली, जेजू सोबे जिवी केली. जिव्या देवाक वखाणटा, सगल्या काळजान दिनवासतां. जिव्या देवाक वखाणटा, सगल्या काळजान दिनवासतां. मोगाळ भाव भयणीनो, बागीवंत हेडवीग, बागीवंत अगस्टीन
आनी भाग्यवन माग्रेट मॅरी हांची खुशाल बरी परोब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतो. आमेन.